गोंयभर सध्या देंपे कॉलेजींतलो अटेंडन्साचो विशय गाजता. ताचेर देंपे कॉलेजीची प्रिन्सिपल यासीन मुदासिरान राज्यपाल गोंय विद्यापीठाची चान्सलर मृदुला सिन्हाक बरयल्लें पत्र प्रुडंटाक मेळ्ळां. नेका वेळार कॉलेजीच्या कामाक लायिल्ले आनी ताका लागून अटेंडन्स कमी जाले म्हूण भुरग्यांचो दावो. मात ही खबर प्रिन्सिपलान राज्यपालाक बरयल्ल्या पत्रांत न्हयकारल्या. शिक्षकांनी नेका वेळार लेक्चरां सदचे प्रमाण घेतल्यात म्हूण प्रिन्सिपलाचो दावो. 75% अटेंडन्स जावंक नाशिल्ल्यांक मनीसपण म्हूण आनीक लेक्चरां घेतली. भुरग्यांच्या बऱ्याक म्हूण कॉलेजीन एक्स्ट्रा क्लासी घेतल्यो. अटेंडन्स पुराय करून 49 भुरगे बसले परीक्षेक. मनीसपण म्हूण भुरग्यांचे वर्स पिड्ड्यार जावंक दिवचे न्ही अशें प्रिन्सिपलान राज्यपालाक बरयल्ल्या पत्रांत म्हळां. मात हाचे आदीं तिणें रेजिस्ट्राराक बरयल्ल्या पत्रांत आनी आतां चान्सलराक बरयल्ल्या पत्रांत तफावत आसा. रेजिस्ट्राराक बरयल्ल्या पत्रांत कॉलेजीन आपली चूक म्हणल्या. पळयात रेजिस्ट्राराक बरयल्लें पत्र. कॉलेजीन केल्ली चूक एक फावट माफ करची म्हूण कॉलेजीन गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन मागला. इतलेंच न्ही, शिक्षक नॅक प्रक्रियेन आशिल्ल्यान आनी जाय तितलो वेळ नाशिल्ल्यान शिक्षकांक लेक्चरां घेवंक मेळूंक ना म्हूण ह्या पत्रांत म्हणलां. ही दोनूय पत्रां प्रिन्सिपल यासीन मुदासिरान बरयल्यात. देंपेचो अटेंडन्स आनी भुरग्यांचे रिजल्टाचो विशय सध्या राज्यपाला कडेन पावला. आतां सरकार हाचेर कितें भुमिका घेता ते प्रमाण राज्यपाल युनिव्हर्सिटीची चान्सलर ह्या नात्यान निकाल दितली. मात व्हीसीन हात वयर काडल्यात. तो म्हणटा नेम तो नेम बागोवंक मेळना. जाय जाल्यार भुरग्यांनी कोर्टान वचचें. सध्या भुरगे हुमकळ्यात. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.